सांगे तालुक्यांतल्या रिवण वाठारांतल्या वाटोळेमळ शिवसोरे हांगाच्या मुखेल रस्त्याक हॉटमिक्सिंग करपाच्या कामाची बुन्याद घालपात आयली. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाई, उपसरपंच सुर्या नाईक, पंचवांगडी आणि भाजपा कार्यकर्त्यांच्या खाशेल्या हाजिरीत हो सुवाळो झालो. हॉटमिक्स जाता तेजे भितर आमचे भितर आसा आमचे मंत्री सर सुभाष फळदेसाय, तेज भशेन आमचो ए सर, तेज भशेन कॉन्ट्रॅक्टर योगेश बाब, बाकीचे सगळे इतर हांगा ऑफिसर आसात. सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी जाणा आसतले जेन्ना आमदार हांगा 2012 निवडून येयल्लो तेन्ना हो रस्तो जाल्लो. तेजे उपरांत रस्त्याची कोणें खबरूय केली ना आनी कांय केलें ना. तेजे परत आमदार जेन्ना परत निवडून येयलो तेन्ना योगेश दलाला जावं हें नासतना आपले हेणे सरान सांगलें की परत तो मातसो पॅच वर्क कर म्हणून. कारण हांगा कितें झाडां आसल्या कारणान तो रस्तो उरना. तरी आसतना आमदारान हे इनिशिएटीव घेवन हो आयज रस्तो हॉटमिक्स हाडला. कारण तुमकां जाणा आसलो आमदार की प्रत्येक वेळी तुमी परत परत आमदारा कागाळ करताले हो रस्त्याचे बरोबर ना, रस्तो बरोबर ना. आनी आमदारान हो विचार केलो ना की थंय कितले लोक आसा, थंय कितली फॅमिली आसा, थंय एक 5 घरां आसा, 5 घरां लागून आपूण कित्याक इतली इनिशिएटीव घेवन. पूण हे खरें तर वाटोळमेळ लोकांचो ताका मोग आसा म्हणून तेणे रिवणा भितर खंय तर रिवणा भितर आमगे पयलीं ऑटोमिक्स हो स्टार्ट केलो, तो वाटोळे मळा स्टार्ट केलो. आनी हो जेन्ना पळय रस्तो केल्लो तुमी जाणा आसता रस्तो हो करता तेन्ना म्हजी मम्मी पंच आनी फॉरेस्ट हांगा अशें सतयतालो की रस्तो ना करपा दिवपाना, कसोच रस्तो ना. आयज हो रस्तो पसून जालो तो हो आमदार सर सुभाष फळदेसाय सतरा तेका लागून हो रस्तो जाल्ले कडेन आसा. येणारे आतां तुमी जाणा आसतले आतां एक 5-6 आतां आमचो आमदार सांग्या भितर खुबसो डेव्हलपमेंट करता. तुमी पळया आसतले पंचायत बिल्डींग धरया, थंय हॉस्पिटल पळया कशे भशेन उबी जालें तें सगळे डेव्हलपमेंट खूब केल्ले कडेन आसा. म्हणटना आतां आमच्या राजकीय इलेक्शन राज पावल्ले कडेन आसा. म्हणल्यार तुमी प्रत्येक जे पळय हांगा कोण अळमी येतात, आतां कोण खुबशीं अळमी येतली कारण ते 5 वर्सां हांगा नासलेच. पूण आतां इलेक्शन दरम्यान ते सगळे येतले हांगा सुभाष फळदेसाय असो कितें केलां हें केलां. तेन्ना तुमी ह्या लोकांनी आमी सोडूच तुमी ह्या लोकांनी दाखोवन दिवपाक जाय की आमदार सुभाष फळदेसाय जाले म्हणून आमचे रस्त्या काम जाले, बाकीचे विविध तुमी काम सांगले कडेन आसा. म्हाका एकदां याद जाता एक रिटेनिंग वॉल एक सांगले कडेन म्हळ्यार रस्त्या लागून तेंय बीन जातीतले इनिशिएटीव बीन आमी करतले. तेच भशेन ते पायप घालपाक रस्त्यार तेंगे कितें जाता सर रस्त्यार जे पळय उदक येवन तेंय काम आमी कंप्लीट करतले. पूण सगळ्यांच्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सुभाष फळदेसाय. कारण हो रस्त्याचें आयज डांबरीकरण जालें कारण पावस लागीं पावल्ले कडेन आसा आनी ते मुखार पावसांत तुमकां गाडी बसून घेवन वचपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसा. हांव याद जाता म्हाका आमचो रोहिदास भाऊ ते पोरू रस्त्यार पडलो बसून ते फ्रॅक्चर जाल्ले रस्त्यार पडोन. सगळ्यांचा चड कांय उलयना. हांगा तुमचे सगळे लोकांच्या सहमतान आयज आमचो आमदार हांगा आसा. आनी तेच भशेन येणाऱ्या फुडली इलेक्शनां तुमी आमचो मंत्री जो पळय सुभाष फळदेसाय याद धरून ताका परत आमचो सांग्या वयलो आमदार म्हणून निवडून हाडटले आनी उरिल्लीं जी पळय आमगे कामां आसा ती सगळीं कंप्लीट करून घेतले. चड कांय उलयना. हांगा मुद्दम सगळे ऑफिसर आनी हो जो पळय आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा योगेश बाबा म्हाका दिसता गोंया भितर नंबर 1 आसा आनी तेजें काम सगळे वटेन लोक तोखणाय करतात आनी तोच कॉन्ट्रॅक्टर आमदारान आमकां हांगा दिल्ले कडेन आसा. सगळ्यांच्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी आमकां अशेंच सहमत करतले, अशेंच आमकां सपोर्ट करतले. थँक्यू.